A 66-year-old tourist from Czech Republic was assaulted on a hill rock at Valagonda. Police moved swiftly and arrested a 22-year-old youth from Bali within 24 hours. Officials say the accused was under the influence of alcohol at the time of the incident. Police have ruled out the theft and also sexual assault. The motive behind the attack is still under investigation. The victim is stable and further inquiry is underway. 9 फेब्रुवारी सकाळी 10 ते 10:15 ह्या टायमाचेर वालान आगोंदा डोंगरार फॉरेनर सनबेदिंगाक वतात आनी थंय एका चॅक रिपब्लिकाची 66 इयर्स ओल्ड लेडीचेर एसॉल्ट जालो आनी ती थंय पडून आशिल्ली. एक कोण पासरबाय आशिल्लो त्या सायडीच्यान तिणी पळयलें आनी तिका सकयल घेवन आयलो आनी मेडिकल म्हणजे रिलीफ दिली आनी मागीर तिका आमी PHC काणकोणा शिफ्ट करून थंयसरल्यान मागीर फर्दर ट्रिटमेंटाक हॉस्पिटल शिफ्ट केलें आनी सद्या ती आतां मणिपाल हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट घेता. सो ह्या मनीस जो तिका हेल्प करपाक गेलो त्याने एक मनीस पळयलो जे तेंच्यान हाडबडीन पळोवन गेलो आनी वयरसून ताका ऑब्जर्व करतालो कितें करता. सो तितून ताणें आमकां क्लू दिली की एक असो मनीस तेज्या आंगार रगत लागिल्लें आनी ही हॅज गॉन in that direction. So the offence registered केलो under section 117(2) of भारतीय न्याय संहिता आनी आमी इन्वेस्टिगेशन फुडें व्हेलें. आगोंदा एरियाची सगळ्यो CCTV फुटेजीस चॅक करतकच आमकां एक पाथ मेळ्ळी आनी जें डिस्क्रिप्शन दिल्लें त्या डिस्क्रिप्शनाचो मॅचिंग एक मनीस त्या डायरेक्शनान वतना त्या टायमाचेर वतना आमकां आढळून येता आनी ताजो मागीर फुडले डिटेल्स घेवन आमी ताका आज दनपारां एप्रिहेंड करून ताका अरेस्ट केलें. सो त्या भुरग्याचें नांव आसा रोहन वेळी आनी हो रावपी बेनोर्डे बाली. सो जेन्ना ताका इंट्रोगेशन करून जेन्ना मोटीव विचारलो तो रात्रीच्यान पीत आशिल्लो. सकाळीं कामाक वचपा म्हण आयलो आनी तो अर्दे वाटे वयल्यान परत आगोंदा गेलो आनी थंय परत पिलो आनी थंय ही बायल वाटेर बशिल्ली कारणान तिका एका वचपाक वाट मेळना जाली. सो तांचे भितर आर्ग्युमेंट जालें आनी हाणें तिका एसॉल्ट केलो. सो हाच्या आंगार सुद्दां डिफेन्सीव वुंड्स म्हणटात पळय तिणी जे डिफेंड केले ते वुंड्स हाज्या आंगार आसा. प्लस दुसरो कसलो मोटीव नाशिल्लो कारण तिचे बॅग आनी वेल्युएबल ते थंयच स्पॉटार आसात तिचे कडेन आशिल्ले. सो तें कांय स्नॅच करूं ना आनी तिणें पण आपल्या कंप्लेनीन तसलें कांयच व्यक्त केलें ना. सेक्शुअल असॉल्ट काय आपल्याचेर रॉबरीचो तसलो एटेम्प्ट जावं ना. आनी वेन आमी तिका स्पेसिफिकली परत विचारलें की वेदर देर वॉज एनी एटेम्प्ट ऑफ सेक्शुअल असॉल्ट सो वीच द कंप्लेनंट हॅज टोटली डिनायड. सो इट वॉज अ वर्बल स्पॅट बिटवीन दॅम वीच रिजल्टेड इन टू असॉल्ट. आनी कंप्लेन आसा ती तिणी स्वता आपल्या हातान म्हणजे स्वता नॅरेट केल्ली. सो तितून कांय एडिशन डिलिशन तसलें कांय ना. त्या भुरग्याची एज कितली? त्या भुरग्याची एज अरावंड 22 आसा आनीक PI काणकोण अलॉंग विथ हीज टीम हांच्यांनी सारकें म्हणजे दोळ्याक तेल घालून त्या एरियान काम केलें आनीक विदीन 24 hours हो एक्यूज कांय व्हडल्यो क्लू नासतना सोदून काडलो. कितें हिस्ट्री बी तशें कितें आसता? आनी हिस्ट्री सुद्दां लायक ना ताजे पयलीं केसीस कांय ना बट अशें इन्क्वायरीचेर आतां तरी कळून आयलें की सारको सोऱ्यान वाट लागलेली आसा भुरग्याची. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.